आराधन आराधन स्वादी sacramenta आराधन आराधन स्वादी sacramenta भक्ती मोना खालत्या काळजा भक्ती मोना खालत्या काळजा करता तुका नमन करता तुका नमन जिविता सोंडोत आमकां मोगासो ग्रास वर्तो आमच्या आत्म्यासो जिविता सोंडोत आमकां मोगासो ग्रास वर्तो आमच्या आत्म्यासो तुजो सांगाता शेताव तुझी कृपा लालेता तुझो सांगाता शेताव तुझी कृपा लालेता हर एक दिसा भोगच्याक तुका आमी यात्रेताव आराधन आराधन स्वादी sacramenta आराधन आराधन स्वादी sacramenta भक्ती मोना खालत्या काळजा भक्ती मोना खालत्या काळजा करता तुका नमन करता तुका नमन मोगाचेनो जेजू चडशी आमी आसाव जेजू आमचो हर एकल्यांचो मोग करता आमकां हर एकल्यांकी राखून व्हरता सांबाळून व्हरता जायते फावटी आमच्या अस्कतकायेक लागून जेजू तावन आमी पयस केल्या आमच्या उणेपणाक लागून आमी जायते फावटी जेजू तावन पयस केल्या पूण जेजू निरंतरी ताचो मोग आमचेर वळोवन आसा जेजूचो मोग तो अपरिमीत त्या जेजूक मेळोंक आमी हांगासर आयल्या आमच्या जिवितांत जावं पुरो कश्ट आसात जावं पुरो आमच्या दोळ्यान दुकां देंवून आसात कोणी आमकां समजना जाल्यार जेजू मात्र आमकां समजोवंक शकता मनीस आमी एकामेकाक कितलेंय बुजवण दिल्यार ती थोडीच पूण नीस बुजवण खरें समाधान जेजू मात दिवंक शकता आनी आमचे कश्ट बेजाराय जेजू मात्र समजोवंक शकता आनी ह्या जेजूक मेळोंक आमी हांगासर आयल्या थोडा भावार्थान आमी आयल्या जो कोण भावार्थान आयिल्लीं ती कोणूच निराशी जायनासतना फाटीं गेल्लीं नात पगार तांच्या जिवितांत दोस्काय जुडोवन फाटीं गेल्या आमी जेजू चडशी आयल्या खंडी जावन जेजू आमकां सोण घालिना खंडी जावन जेजू आमकां निराशी करिना पूण जायते फावटी हांव आनी तुमी जेजू दाखयल्या वाटेन वचूंक आमी समकता जेजू आमकां विविध रितींनी संदेश दिता आसतना त्या रितीन जियोंक जर आमी प्रयत्न करता जाल्यार खंडी जावन आमच्या जिवितांत जायतीं अजापां घडटलींच त्या जेजूक आराधन करून बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक नमान करून आमी गावया ए देवा बापा तूं सर्गींच्या सरपडून तुका नमस्कार करता
ए देवा बापा तूं सर्गीच्या सर पडून तुका नमन करता आराधनानी वंदन करून जीवने आमचे समर्पिता आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता येशू ख्रिस्ता तूं सर्गीच्या सर पडून तुका नमन करता आराधनानी वंदन करून जीवने आमचे समर्पिता आराधनानी वंदन करून जीवने आमचे समर्पिता ये पवित्रत्म्या तूं सर्गीच्या सर पडून तुका नमन करता आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता मंगळा जेजू थोडो वेळ तुझे सांगता खर्च करूंक आमी हांगासर जमल्या मातसो मेस्तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल जे कितें आज तूं आमकां संदेश दिताय ते आमच्या जिवितांत रुता करूंक आनी ह्या मुखांतर तुवें करचें आजापां आमच्या जिवितांत वळखून घेवंक आमकां तुजे कृपेन बर जायतीं ते सांबाळून आमी हांगासर आयल्या जो कोण तुजे सरशीं भावार्थान आयिल्लीं कोणूच निराशी जाय नासतना फाटीं गेल्यान आमी तुजे सरशीं भावार्थान आयल्या जेजू तूं जाणा आसाय आमची जिवीत आमचें बरेंपण आनी उणेंपण तूं जाणा आसाय तरी तूं निरंतरी आमचो मोग करताय सदांच तुका साक सावन जियोंक तुजो मोग अनुभव करूंक आमकां शिकय आमेन सर आमी बसया आमची दिश्ट उंड्या रुपयाच्या जेजू समोर आमी दवरया मोगाच्यानो जेजू जावन आसा आमचो गवळी आनी आमी हर एकली जावन आसा ताची शेळयो गवळी आपल्या शेळयांची जतन घेता तो सोण घालिना आनी हें जावन आसा आमचो भावार्थ त्याच भावार्थान आमी हांगासर आयल्या आमचो हर एकल्यांचो जेजू मोग करता आमचो मात्र न्ही आमच्या कुटुंबादारांचो हर एकल्यांचो जेजू कोणाचोय पक्षपात करिना मनीस कितलोय खोटो जावं दी कितलें अन्याय करूं दी कितलेंय वायट करूं दी जेजूक तो मोग आसोस आमी एकामेका जो कोण अन्याय करता ताचे तावन आमी पयस सरता जो कोण आमकां वायट करता ताचे तावन आमी पयस सरता ते आमचे मनशां सैम पूण जेजू तशें न्ही जेजू हर एकल्यांचो मोग करता हर एकल्यान ताच्या गोपांत आसा जैम जेजू आशेता जायते फावटी आमी आमचें उणेपणांत सजी येता पूण उडास दर्या
आमचे थंय कितलेंय खोटेपण आसूं, कितलें आमी वायट करूं, जेजूचो मोग तो निरंतर. जेजू आमकां कोणाकच पयस करिना, पूण आमी एक मेट मुखार काडी जाय. कशें वेचीक पुताची जिणयेची ती वपार आमी आयकल्ली आसा. दुसरो पूत तो सक्कड अन्याय केलो जाल्यारय परत पाटी येवन जेन्ना बापाय सरशी येता, बापाय ताका आरावन धरता, ताजें नवें जिवीत आराम जाता. आमकांय जेजू राखोन आसा. आमी बरें जाय जाय, आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण आमी जोडी जाय जेजू आश येता. पूण जायते फावटी आमच्या स्वार्थाक लागून, आमच्या उणेपणाक लागून आमी जेजूतावन पयस सरता. जेजू आमकां सदांच ताच्या गोपांत दवरूंक आश येता, पूण आमच्या स्वार्थाक लागून आमी जेजूतावन पयस सरता. आमच्या अस्कतकायक लागून एकामेका संबंद आमी होगडयता आनी अशें आमी एका रितीच्या काळोखांत अंधकारांत जियेता. पूण जेजू आमचो खरो गोवळी, तो आमकां राखता आनी सांबाळटा. तेच जेजूक गावया आमी भजन. तूं सोम्या गोवळी, हांव जावन आसा तुजी शिळयो. सोम्या म्हजो गोवळी, तुजी दया दिसता आसा निरंतरी. गावया. तूं सोम्या म्हजो गोवळी, तुजी दया दिसता आसा निरंतरी. तूं सोम्या म्हजो गोवळी, तुजी दया दिसता आसा निरंतरी. तूं सोम्या म्हजो गोवळी, तुजी दया दिसता आसा निरंतरी. तरणे तणासल्या जाग्यारी, सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. तरणे तणासल्या जाग्यारी, सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. नितळ उदकाचे बगलेरी, सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. नितळ उदकाचे बगलेरी, सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. तूं सोम्या म्हजो गोवळी, तुजी दया दिसता आसा निरंतरी. तूं सोम्या म्हजो गोवळी, तुजी दया दिसता आसा निरंतरी. बेनासलेले ते वाटेरी, सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. बेनासलेले ते वाटेरी, सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. सतानितीचे सावळेरी, सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. सतानितीचे सावळेरी, सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. तूं सोम्या म्हजो गोवळी, तुजी दया दिसता आसा निरंतरी. तूं सोम्या म्हजो गोवळी, तुजी दया दिसता आसा निरंतरी.
मोगाच्यानो जेजू आमचो करो गोवळी ताची दया दिश्ट आमचेर आसा निरंतरी. जायते फुडें आमी जेजूची दयाळायेची दिश्ट वळखूंक शकल्या, थोडे फावटी वळखूंक शकूंक ना. पूण जेजू आमचो निरंतरी मोग करता म्हणल्यार आमी सदांच वळखून घेवया. जेजूचो मोग आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करया. ह्या वखदां जेजूक आमी अर्गां दिवया. जेजून आमच्या वैयक्तीक जिवितांत, कुटुंबा जिवितांत, आमच्या फिरगस कुटुंबांत विविध रितींनी आमकां बरें केल्लें आसा. ह्या पासून जेजूक आमी अर्गां दिवया. व्हडा ताळ्यान म्हणया, अर्गां तुका सोम्या जेजू, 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 होगलाप तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, प्रणिपात तुका सोम्या जेजू, प्रणिपात तुका सोम्या जेजू, मान तुका सोम्या जेजू, मान तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, नमान तुका सोम्या जेजू. नमान तुका सोम्या जेजू. मोगाच्यानो जेजू आमचो हर एकल्याचो मोग करता. फाटल्या हप्त्यांत, फाटल्या ह्या म्हयन्यांत आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण जालां. ह्या पासून जेजूक आमी अर्गां दिवया. जावं पुरो आमच्या जिवितांत जायतीं बरीं घडितां घडल्यांत, आमच्या चिंतपा प्रमाणे आमची तेसांवां जारी जाल्यांत. ह्या पासून जेजूक आमी अर्गां दिवया. जेजून आमकां हर एकल्यांक बरी भलायकी दिल्या. जेजून आमकां राखोवन व्हेलां, विज्ञान वरांतले आमकां राखोवन व्हेलां, सांबाळून व्हेलां. ह्या पासून जेजूक आमी अर्गां दिवया. आमच्या कुटुंबा पासून जेजूक आमी अर्गां दिवया. आमच्या कुटुंबांत मालगाडी आसात, प्रायवंतां आसात, पिडेस्तां आसात, भुरगीं आसात, युवा जाण आसात. हर एकल्यां पासून जेजूक आमी अर्गां दिवया. ह्या म्हयन्यांत आमी भगवंत हप्तो आचरण केलो. पास्काचें फेस्त आमी संभ्रमलें. ताच्या पयलें खंडीत जावन आमी कुमसारच्या सक्रामेंताद्वारे नितळ जाल्या. आमचें उणेपण आमी वळखल्या आनी सुटावे कुमसार जावन आमी पास्काचें फेस्त आमी आचरण केलां. खंडीत जावन जेजू आमचे थंय संतोश पावला. ह्या पासून जेजूक आमी अर्गां दिवया. जेजून आमची पातकां बक्षिल्यांत आमी एकामेकां बगसूंक शकल्या, एकामेकाचो मोग करूंक आमी शकल्या, सुस्निकाय आमी सांबाळ्ळी आसा, कालतेपण आमी दाखयिल्लें आसा. ह्या पासून जेजूक आमी अर्गां दिवया. जेजू मारिफात आमी हर एकलीं एकामेकाच्या गरजांक पावूंक आमकां साध्य जालां. आमी एकामेका गुटान सेवा दिल्ली आसा, एकामेकाचें बरेंपण आशिल्लें आसा. ह्या पासून हें सकट साध्य जालां आमचे वरवीं न्ही, बगाळ जेजूच्या आशिर्वादा वरवीं. ह्या पासून जेजूक आमी अर्गां दिवया. ह्या म्हयन्यांत आमी जावं पुरो बरें उलयल्या, एकामेका विशयान बरें उलयल्या, बरी करणी आमी आदारल्या, सेवा दिल्या, एकामेकाच्या गरजांक आमी पावल्या, जायतें बरेंपण आमी केल्लेलें आसा. ह्या पासून जेजूक आमी अर्गां दिवया. कुटुंबांत जावं पुरो ना समाधान आसता आसतना, वा राग येता आसतना, झगडे जाता आसतना, जावं पुरो आमी सुस्निकाय सांबाळलेली आसा, मौनपणांत रावल्लें आसा. हें सकट आमकां साध्य जालां जेजू वरवीं. जावं पुरो आमकां अन्याय जाता आसतना आमी फाटीं प्रतिक्रिया दाखयनासतना ओगेच रावल्या, मौनपण सांबाळलें आसा, बक्षिल्लें आसा. हें सकट साध्य जालां जेजू वरवीं. ह्या पासून जेजूक आमी अर्गां दिवया. अर्गां तुका सोम्या जेजू,
जेजू अर्गा तुका सोमिया जेजू अर्गा तुका सोम्या जेजू अर्गा तुका सोमिया जेजू अर्गा तुका सोम्या जेजू मुगाच्यानो जायते संगती आमच्या चिंतपा प्रमाणे घडोवंक नात जावं पुरो आमच्या दोळ्यांनी दुकान देवल्यांत ह्या पासून जेजूक आमी अर्गां दिवंक फावो जावं पुरो जेजून आमकां लिसांव शिकयलां कश्टा वयर आमकां कश्ट आयल्यात कितलेंय बरें केल्यारी कितलें आमी बक्षिल्यारी कितले आमी एकामेकाच्या गरजांक पावल्यारी कश्टा वयर कश्ट येवनूच आसात वा आमच्या दोळ्यांनी निरंतरी दुकां येवनूच आसात वा आमकां समजोवची कोणी नात अशें आमकां भोगलेलें आसा तरी की आमी जेजूक अर्गां दिवंक फावो ह्या सर्व मारिफात जावं पुरो जेजू आमकां बळिश्ट करता जावं पुरो जेजू आमकां आनीक धैर्यादीक करता जावं पुरो जेजू आमकां ताच्या कश्टाचो एक वांटो आमकां दिता देखून कश्ट येता आसतना आमी फळाफळ घेवचें न्ही बगार कुर्सायल्या जेजूचेर आमची दिश्ट घाली जाय कश्ट ते विविध रुपांनी येतात विविध रितीन येतात खंयच्या रितीन येतात केदाळ येतात आमी कोणूच नेणाव तरी की हर एका कश्टा मारिफाती जेजू आमचें सोवें आसा म्हणलें आमी वळखूंक जाय जेजू आमकां सोंड घालिना म्हणलें आमी वळखून घेवंक जाय आनी आमी हर एकलीं आज हांगासर आसां जाल्यार जेजूचेर दवरल्या भावार्थान आमी हांगासर आयल्या ते देखून जेजू आमच्या हर एकल्यांचे कस जाणा आसा जेजू आमकां हर एकल्यांक समजता हांवें दोळ सांगलें मनीस समजोवंक शकना जावं पुरो हांवें अन्याय केला लुकसाण केल्या कसली परिस्थिती आसली पूण मनीस समजोवंक शकना पूण जेजू समजता ते देखून जेजूक आमी अर्गां दिवया हर एक आमच्या गणिताक जेजूक आमी अर्गां दिवया जेजूचो मोग तो निरंतर ते देखून खंयचेय कश्ट येवं दी कसल्या रितीन कश्ट येवं दी जेजू आमकां सोडून घालिना मनीस आमकां सोडून घालीत मनीस आमकां पयस करीत पूण जेजू आमकां बिलकूल पयस करिसोना ते देखून जेजूक आमी अर्गां दिवया जेजून आमकां जावं पुरो लिसांव दिलां विविध कश्टां मारिफात जावं पुरो आमकां कालतें केलां जावं पुरो आमी अहंकारान आसले हांव वटपण उलयतले हांव पूण जेजून आमकां कालतें केलां जावं पुरो कश्टां मारिफात वा कश्ट आयल्या मारिफात आमी आनीक चड जेजूक लागीं सरल्या ते देखून ह्या पासून आमी जेजूक अर्गां दी जाय जर म्हाका कश्ट नातले सकड बरेंच आसलें जाल्यार हांव खंडीत जेजूचो म्हाका उडास येनातलो कोण ना पूण कश्टां वरवीं हांव जेजूक लागीं सरूंक शिकलां कश्टां मारिफात विविध रितींनी हांव कालतो जावंक शिकलां कश्टां मारिफात हांव आनी एकल्याचे कश्ट समजोवंक शिकलां हें सकड साद जाता मोगाच्यानो त्या जेजूच्या मोगा वरवीं ह्या पासून आमी जेजूक अर्गां दिवया सांगाता म्हणया अर्गां तुका सोमिया जेजू अर्गां तुका सोमिया जेजू अर्गां तुका सोमिया जेजू मौनपणी आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आमच्या कुटुंबांत विविध रितीन जेजून आमकां बरें केल्लें आसा फकत आमी चिंतल्या प्रमाणे बरें जाल्यार तें मात्र बरें न्ही आमी चिंतल्या प्रमाणे अजापां घडल्यार मात अजापां न्ही जिवितांत कसलीं गणितां घडोवन दी जेजू आमचें सगळें आसा म्हणलें तो भावार्थ जर आमचें तें आसा जाल्यार तेंचे करतें अजाप मौनपणी फाटल्या हप्त्यान ह्या म्हयन्यांत जेजून केल्लें बरेंपण आमी नियाळया आनी जेजूक आमी अर्गां दिवया सर आमी जेजूक अर्गां दिवन गावया गीत सोमिया स्वादीक प्रीत मोगो तुजो सदांच तो बाळगतालो पांसंको 418 सोम्या स्वादीक प्रीत मोग तुजो सदांच तो बाळगतलो जिणेंत म्हज्या उजवाड दिवचो दिवो तो
पाटे काळीज पेटे दिवनात मी गटाय कुरपेन तू नेट विश्वास तू पाटे काळीज पेटे दिवनात मी गटाय कुरपेन तू नेट माकासल आधार तुझो लाभ वेची शिडये मोगांजल सर्गी बंद्रा पाव विश्वास तू पाटे काळीज पेटे दिवनात मी गटाय कुरपेन तू नेट विश्वास तू पाटे काळीज पेटे दिवनात मी गटाय कुरपेन तू नेट मोगाचेरो जेजूचो मोग अपरिमीत रोस आमी समजल्या जेजूक आमी अर्घां दिली आमच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा पासून पूण जायते फावटी आमी जेजूतोन पयस सरल्या जेजू विरोध गेल्या जेजूक आमी विविध रितींनी दुखयला जेजून आमकां जावं पुरो देवाचें उतर वाचता आसतना नियाळ करता आसतना वा याजकांक सर संदेश दिता आसतना आमची मोत उजवाड आयल्या पूण त्या प्रमाणे जियोंक आमी चलवल्या देवा विरोध केल्या एका रितीच्या ना समाधानांत आमी जियोन आसा आमच्या जिविताचेर आमी नदर घालया आज आमचो संबंध देवातय आनी पेल्यातय कसो आसा जर हांव फकत हांगासर आराधन करता जेजू लागीं मागोवंक येता नोवेनाक येता म्हजी त्या सावान जारी जाय म्हण हांव आशेता पूण हांव म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या पती सांगाता वा म्हज्या पत्नी सांगाता भुरग्यां सांगाता वा मालगाड्यां सांगाता वा शेजाऱ्यां सांगाता वाड्या घरां सांगाता म्हजो संबंद कसो आसा जायते हांव जेजूतोन आयकता जायते फावटी आमी देवाचें उतर आयकलां एकामेका बगसून जेजून आमकां विविध रितींनी सांगलां पूण म्हज्या जिवितांत कसो लिंगडीत घडटा आसतना हांव कितलें मुखार पावलां एकामेका बगसूंक म्हाका अन्याय जाता आसतना हांवें कितले फावटी हांवें बक्षिलां आमी हर एकलीं मागता आमच्या बापा मागण्यान जशें आमचे चुकलेल्यांक आमी बक्षिता तशी आमची पातकां बक्षी आज हें मागणें फकत तोंडपाची मात जावंक पावलां गी आज म्हजो संबंद देवातय आनी पेल्यातय कसो आसा घरांत म्हजें जिवीत कशें आसा वैयक्तीक म्हजें जिवीत कशें आसा हांव एकलो आसतना एकलें आसतना म्हजो आनी देवा मदलो संबंद कसो आसा कसल्या वायट संगतीचो हांव गुलाम जाला कसलें वायट म्हजें तें आसा कसली अस्कतकाय म्हजें तें आसा फकत हांव तोंडा उतराक मात्र जेजूक हांव आराधन करून उपरांत म्हजी जिणी म्हाका जाय जाल्ल्या प्रमाणे हांव जियेता जाल्यार ह्या संवसारी चिंतपा प्रमाणे हांव जियेता जाल्यार हांवें जियोवच्या जिविताक अर्थ ना हांगासर येवन देवाचें उतर आयकून कांय इल्लें बरेंपण हांव जोडटा जाल्यार त्या दाळा म्हज्या जिवितांत अजापां घडटलींच फकत म्हजी त्या सावा मात्र जारी जाय जय हांवें चिंतिल्ल्या प्रमाणे सकट जाय जय पूण जेजू म्हाका ह्या प्रमाणे जिये म्हणटा आसतना जेजूच्या उतराक हांव कितलें खालतीमान घालां कितले हांवें एकामेका सेवा दिल्या कितले हांवें एकामेकाच्या गरजांक पावलां जेजून म्हणलें आसा तुका बरें करतल्याक मात तूं बरें करता जाल्यार कितें तुका इनाम मेळत ते देखून दुस्मानाक जो कोणें म्हाका अन्याय केला लुकसाण केला नांव पाड केला तशें जाल्यार हांव बरें करूंक म्हाका साध्य आसा गी तशें जाल्यार सेवा करूंक म्हाका साध्य आसा गी जर त्यो संगती म्हाका साथ जाता जाल्यार
हांव खरेपणी जेजू सवय आसा खरेपणी जेजू म्हज्या थंय आसा वस्ती करता आनी जेजूक म्हज्या जिवितांत हांवें जागो दिला जर म्हाका साथ दिसना हांव हटान जियेतां जस्ट चिंतपा प्रमाणे हांव जियेतां जाल्यार कितलेंय मागणें कर कितलेंय आराधना कर ह्या आराधनाक अर्थ ना मोगाच्यान ते देखून आमच्या वैयक्तीक जिविताचेर आमी नदर घालया आमी हर एकली सुकोवन पडटा मनशा सैबाचे कोणी आमी भाग्यवन न्ही हर एकली आमी सुकोवन पडटा तरी की जायते पुटी आमी एकामेकाची झडती मात्र केल्या एकामेका बुकसूंक आमी फाटीन सरल्या एकामेकाची सूख दाखोवन दिवंक आमी चलवल्या जेजून म्हणलें आसा जो कोण तुजो भाव वा भयण सूख करता जाल्यार गुटान वचून ताका तिदवी पूण आमी तिदवनच्या बदलाक झडती गेल्या फाटल्यान आमी जायते उलयता फाटल्यान आमी जायते खबरोय केल्ल्यो आसात एक भर दोळे धांपया खंयसर म्हजी जिणी जियोन आसा हांव कशी जियोन आसा कसलें वायट उणेंपण म्हजें तें आसा आमी जाणा आसा ह्या मारिफात म्हाका खरो संतोश आनी समाधान मेळ्ळा लागी वायट अन्याय केल्ल्या मारिफात वा खबरो केल्ल्या मारिफात हेरांचें नांव पाड केल्ल्या मारिफात म्हाका कांय तरी बरेंपण जाल्लें आसा गी इकडे भर आमी नियाळ करया मोगळा जेजू जायते फावटी हांव तुजे विरोध केला संवसारी कुशलकाय फाटल्यान हांव गेलां म्हजेंच राज हांवें वापरलां म्हज्याच चिंतपा प्रमाणे हांव जियेलां हेंच सारकें हेंच चिंतपा प्रमाणे हांव येता म्हणल्यार हंकारान हांव गेल्लो आसा जायते फावटी विविध रितींनी तुवें म्हाका संदेश दिलाय विविध रितींनी म्हाका शिकोवन दिलाय पूण हांव म्हज्या राजावा प्रमाणे गेल्लो आसा जेजू म्हाका बक्षी हर एकली आमी जेजू लागीं मागया आमचें उणेंपण वळखून घेवया आनी ह्या मारिफात परत आमी जेजूक लागीं सरया गावया गीत बोगोस सोम्या पातका म्हजी बोगोस सकड आमी गावया बोगोस सोम्या पातका मोची बोगोस बोगोस सोम्या पातका मोची बोगोस काकुळत मोची करये देवा अगणित काकुळती अपराध मोजे काडसर पुसून मोचेर पावबीर मोती बोगोस सोम्या पातका मोची बोगोस बोगोस सोम्या पातका मोची बोगोस सर आमी उबी रावया देवाचें उतर आयकूंक आमी फुडें सरया ह्या वेळार आमी गावया गीत उतर तुजें सोम्या सोम्या तुजें उतर जिवी दिता 5 संको 428 सोमिया तुझे उतर जीविता जिविता वाट माझी उसवाडयता धैर्य दिता बोळ दिता सदा बाळता
करता उलय सोम्या उलय आयकता साकर तुजो सलय म्हाका सलय जावन आसा आसरो म्हजो उलय सोम्या उलय आयकता साकर तुजो सलय म्हाका जावन आसा आसरो म्हजो सोम्या तुजें उतर जिवितासर आत्मीतान मोची तांबाशी कर कुर्बे जर्दी तुजे थंय वावासर हातन म्हाका सांबाळ तुवर उलय सोम्या उलय आयकता साकर तुजो सलय म्हाका सलय जावन आसा आसरो म्हजो उलय सोम्या उलय आयकता साकर तुजो सलय म्हाका सलय जावन आसा आसरो म्हजो सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो तुमचे सुवास लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुम्या तुमचे मदल्या एकल्यान जोत आंबडोंक वा बकऱ्यांक सोरोंक म्हूण एक साकर दवरलो म्हूण चिंतया तो कामांतल्यान पाटी येतस वेगीं वोस आनी जीव म्हणून धनी ताका सांगितवे तशें मनशा बदलाक वोस म्हजें जेवण तयार कर पेंकटाक बांदून म्हजें जेवण जायसर म्हाका वाडोवंक राव आनी उपरांत तूं जीव म्हूण तो म्हणटा न्हय आपणें फर्मायिल्लें केल्ले खातीर त्या साकराचो तो कांय उपकार बावुरता तशेंच तुमकां फर्मायिल्लें सक्कड कन्न जातस तुमी म्हणा जाय कितें म्हळ्यार आमी साकर आमी करी जाय आसलें तें मात्र आमी केलां कितें म्हळ्यार आमी साकर आमी करी जाय आसलें तें मात्र आमी केलां देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता सरम बसया मोगाच्यानो ह्या उतराचेर थोडो वेळ आमी नियाळ करया थंयसर आमी पळयलें साकर आनी धनिया विशयांत धनी साकराक काम सांगता आनी काम करून आयिल्ल्या उपरांत थंयसर पळयता हांव धनी जेवण जेवता आसतना साकरान थंयसर धनियाक वाडी जाय उपरांत ताणें जेवी जाय आनी सक्कड केल्ल्या उपरांत धनी साकराचो उपकार बावडिना कित्याक तो एक साकर वावर आसो आनी निमाणे जेजू आमकां संदेश दिता ह्या उतरां मारिफात आमी कितें वावर केला जाल्यार आमी इतलेंच म्हणा जाय कितें म्हळ्यार ही साकर जें कितें करूंक सांगलां तें मात्र आमी केलां म्हणलें चिंताप आमचें जावंक जाय म्हणलें जेजू आमकां सांगून दिता मोगाच्यानो हांव ल्हान आसतना एक पाद्रा लागीं हांवें सांगलें फादर तुमी इतलो वावर दितात इतली सेवा दितात इतलें काम करतात आनी ह्या वेळार त्या पाद्रापान सांगलें उतरां इंस म्हाका कितें म्हळ्यार आमी साकर
आमी करी जाय आसलें तें मात्र आमी केलां. कितें म्हळ्यार आमी साकोर आमी करी जाय आसलें तें मात्र आमी केलां. मोगाच्या न्हू आमच्या जिविताचेर आमी नदर गेल्या. जायते फावटी म्हाका आनी तुमकां कितें आमी बरें केल्ल्या तक्षण हेरांनी आमकां मान करी जाय, हेरांनी आमकां शाबासकी पाठय जाय, हेरांनी आमचें नांव उल्लेख करी जाय, असली आशा आमची हर एकल्यांची मनशा सैबाचे. जावं पुरो कुटुंबांत, जावं पुरो वाड्यांत, जावं पुरो फिरगस कुटुंबांत, खंयसरी आमी जावं पुरो बरें करता आसतना कोणें म्हणी आमकां शाबासकी उसारी जाय म्हणली आशा आमची हर एकल्यांची. थोडे फावटी आमी गुटान सेवा दिता तें सारकें, पूण थोडे फावटी आमी नांवा खातीर करचें आसा. ताणें म्हजें नांव उल्लेख करूं ना, म्हाका म्हजें नांव सोडलें असलें थोड्या फावटी त्या पासून ती राग जाल्लें आसा, त्या पासून उलोवणें नासतना जियेल्लीं आसात. पूण जेजू कितें म्हणटा, कितें म्हळ्यार आमी साकोर, कितें आमकां करूंक सांगलां तें मात्र आमी केलां. मोगाच्या न्हू आमी जाणा आसा मदर तेरेजाचें जिवीत खंडी जावन ती खंयच्याय नांवाक आशिल्ली न्ही, वा कसल्याय प्रशस्तेक ती आशिल्ली न्ही, वा नांव जोडटा आसता ती हांकारान बरोवं ना, वा जायत्यो प्रशस्त तुका मेळ्ळ्यार ती हांकारान बरोवं ना. कित्याक तिचें मिसांव कितें म्हणलें ती स्पश्ट जाणा आसली आनी त्या देखून आज तिका शांतीपणाचो कुरो लाभला. मोगाच्या न्हू आमच्या जिणे पळयणार खंडी जावन आमी जायती सेवा दिल्ली आसा, हर एकल्यांनी विविध रितींनी आमी सेवा दिल्या, गुटान आमी सेवा दिल्या, हेरांक कळी जायनातल्या भशेन आमी सेवा दिल्ली आसा. जावं पुरो कुटुंबांत, शेजारा, वाड्यांत, फिरगजेंत विविध रितींनी आमच्या जिणे पळयणार आमी विविध रितींनी सेवा दिल्या हर एकल्यांनी सुखान आसतना. पूण थोडे फावटी कांय आमी नांवां पासत केल्लेंय आसा, पूण इतलेंच आमी उडास दवरी जाय. देवा मुखार हांव आनी तुमी हर एकलीं साकोरस, देवा मुखार आमी हर एकलीं ल्हान जाय. जें आमकां कितें करूंक सांगलां तें आमी करूंक आसा. ह्या संवसारी आमी आयिल्लो उद्देश कितें, आमी कित्या पासत आमी हांगासर आसा, जायते फावटी आमी विसरता, फकत आमचे स्वार्थान आमी जियेता आनी अशें जिजूता जायते फावटी आमी पयस सरता. आमचें मिसांव कितें म्हणलें वळखून घेवंक थोडे फावटी आमकां साध्य जायना. उडास दवरया आमी हर एकलीं जाणा आसचें सत ह्या संवसारी कितलीं वर्सां आमी जियेता तें नेणाव. पूण कालच्यात की परच्या दिसा हांवें मोबायलार एक वाचलें, थंयसर अशें वाचूंक मेळटा, ह्या संवसारी आमकां सड्ड म्हळ्यार 70 वर्सां जियोंक मेळोंक पुरो, सड्ड म्हळ्यार एक 100 वर्सां कोणी वाचीनात, कांय थोडी मात्र वाचतात. सड्ड म्हळ्यार 70-80 वर्सां आमी ह्या संवसारी जियोंक पुरो. आनी तांतुनी आमी एक घटमूट आसचे एखादा जियोंक मेळ्ळ्यार 50-60-70 म्हणसर आमी इल्ले घटमूट आसता. आनी ह्या वेळार आमी बरें करना जाल्यार, ह्या वेळार आमकां तांक आसतना जर आमी बरें करिना जाल्यार मागीर कितलेंय रडल्यारय फायदो ना, कितलें सुरसुरल्यारय फायदो ना. आमकां एकच जिवीत ह्या संवसारांत एक आखेर जावन एक जावंक पुरो 60 वर्सां 70 वर्सां कितलें आमकां कळीत ना. पूण आसता पर्यंत जर आमी संतोशान समाधानेन एकामेका भुगसून जियेता जाल्यार तें जावन आसा खरें संतोश आनी समाधान ती म्हाका वाचूंक मेळ्ळें. तें देखून मोगाच्या न्हू आमच्या जिणेचेर आमी नदर गेल्या. आज हांव आनी तुमी संतोशान आसावंगी, आज हांव आनी तुमी समाधानान आसावंगी. आज कित्याक आमचें तें बेजाराय, कित्याक आमी जायते फावटी टेन्शन करून घेता, कित्याक पासत जावं पुरो थोड्या फावटी ल्हानशे चिल्लर कारणां पासत मनस्ताप दवरलीं जायतीं आसात. ताणें म्हाका तशें म्हळें, हाणें म्हाका अशें म्हळें, तो कोण म्हाका सांगूंक, ती कोण म्हाका सांगूंक. तेंच थोड्या फावटी जिणी बोर चिंतोन आमची जिणी भलायकी आमी पाड करता. वा जावं पुरो वाटे खातीर, जाग्या खातीर आमी जाणा आसा कोणूच व्हरन वचना. कोणी ह्या संवसारी आयिल्लो कोणी
जागो व्हरून वचना. हें एकल्यांक आमकां गोत्ताचें सत, पूण वाटे खातीर कितलें झगडें जावन मरा पर्यंत उलयनासतना ना समाधानान जियोवची, हटान जियोवची कितलींशीं कुटुंबां आसात. आज आमच्या कुटुंबांत कितलें ना समाधान आसा आमकां कळीत आसा. कित्या पासून आसा ती आमकां कळीत आसा. ते देखून मोगाच्या न्हू, एक उडास दवरया, आमी बरें करया. सदांच आमी बरें करता नुसया, जावं पुरो कुटुंबांत जावं पुरो वाड्यान फिरगजेन खंयसरी बरें कर नुसया. अन्याय केल्या की बरेंच करया. बरें केल्यात आमी कांय होगडायना, जायतें जोडटा. जायते फावटी आमी हें विसरता, बरें केल्यात आमी कांयच होगडायना पूण जायतें जोडटा. कितलो एक मनीस म्हाका अन्याय करून दी ताका बरेंच मागया. कितलो एक मनीस म्हाका वायट करून दी बरेंच मागया, बरेंच उलोवया. आमी कितें सोगडायना, म्हाका जायतें आमी जोडटा. आनी माणे आमी म्हणा जाय इतलेंच, कितलें म्हळ्यार हांव साकोर, कितें म्हाका करूंक सांगलां तें मात्र हांवें केलां. जावं पुरो हांवें जायतें एकामेकाच्या गरजांक पावलां, जावं पुरो एकामेका हांवें आदार दिला, जावं पुरो दान दिलां, जावं पुरो. पूण हरी एका की निमाणें आमचें उतर जावंक जाय. कितें म्हळ्यार हांव साकोर, कितें हांवें करूंक आसलें तें मात्र हांवें केलां म्हणलें खालतेपण जर आमचें थंय आसा जाल्यार थंय जावन आसा खरो समाधान आनी देवाची आशिर्वादां आमी जोडटले. हांव तें देखून जेजून सांगलें आसा, जें कितें तूं उजव्या हातान दिताय तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं. आज आमी कितल्या फावटी नांवां खातीर आमी केल्लेलें आसा. कितल्या फावटी आमी फकत म्हाकाच जायचो अवकाश. थोड्या फावटी आमी पळयता आज थोड्या फावटी इगर्ज आमकां प्रदर्शन करचो जागो जाला, तालेंत दाखोवची जागो जावंक पावला. हो तालेंत दाखोवचो जागो न्ही मोगाच्यान. आमी फकत देवाक स्तुती गायचय शिवाय म्हाकाच अवकाश मेळा जाय, हांवेंच तें गाय जाय, हांवें तो आसा प्रकट करी जाय, दुसऱ्यांक अवकाश करून दिना. असल्या पासून ती जायते फावटी झगडें जाल्लें आसा, उलोवणें जाल्लें आसा. मोगाच्यान एक उडास दवरया, जर हांगासर येवन म्हजो संबंद हांव पाड करता जाल्यार म्हाका खरेपणी हांव देवाचो मोग करिना, फकत म्हजें स्वार्था खातीर मात्र हांव येता म्हणल्यार आमी उडास दवरीच. हांगासर न्ही पूण खंयसर आमी आसतना. तें देखून उडास दवरया, आज म्हजी जिणी कसली हांव जिणी जियोन आसा, म्हजी चिंताप आज कसलें जावन आसा, कितली हांवें सेवा दिल्या. दिता आसतना हांव फाटीं आशेलांगी कशें थंयसर धनी साकरा कितें शाबासकी पाटयना. आमी कोणाक न्ही शाबासकी आशेवचें नाका, बदलाक देवाच्या महिमे खातीर आमी वावर करया. आमी कितेंय वावर करता, कितेंय सेवा दिता तें देवाक महिमा दिवच्याक मात्र जायचे शिवाय आमच्या स्वार्था खातीर वा आमच्या बरेपणा खातीर न्ही. उडास दवरया. देखून जर देवाच्या महिमे खातीर हांव बरें करतां, खंडी जावन देव ताची आशिर्वाद आमकां सदांच दान दितालो, तांचो दुबाव आसना. देखून ह्या वाचपाचेर आमी परत नियाळ करया. सर आमी दोळे धांपया. आज म्हजो मनोभाव कसलो जावन आसा. जायती हांवें सेवा दिल्या, जावं पुरो कुटुंबांत एकामेकाच्या गरजांक हांव पावलां, वाड्यांत हांव जायती सेवा दिल्ली आसा, शेजाऱ्या हांव एकामेकाच्या गरजांक पावलां. कितलें हांवें बरें केल्यारय जायतेणी म्हाका वळखून घेवंक ना म्हणली बेजाराय आसा गी. वा हांव फकत म्हज्या स्वार्था खातीर मात्र हांव बरें करतां. खंयसर नांव येता त्या पासून मात्र हांव बरें करतां गी. जेजू म्हणटा कितें म्हळ्यार आमी साकोर, आमी करूंक जाय आसचें तें मात्र आमी केलां म्हणलो संतोश आनी समाधान आज आमचो जावन आसा गी. एक घडये आमी जेजूक आयकोवया. आमी गायलें उलय सोम्या आयकता तुजो साकोर. जेजू लागीं आमी मागया. ह्या उतरां मारिफा जेजू म्हाका आनी तुमकां कितें संदेश दिता जेजूक आमी आयकोवया.
साथ जाल्यांनी आमी दिंबी घालया आनी जेजू लागीं आमी मागया. मागया आमी आमचेच पासोत. एक मोगाचें काळीज, कालतें काळीज, सोंसणिकायेचें काळीज, बोगसूचें काळीज आमचे थंय रस म्हूण आमी मागया. आमचे थंय आसलो अहंकार पयस सरूंक, आमचे थंय आसलो हट, आमचे थंय आसलो राग, आमचे थंय आसलो द्वेश, आमचे थंय आसलो फारीकपणाची चिंतना, ही सगळ पयस सरूंक आमी जेजू लागीं मागया. जावं पुरो हांवें जायत्यो खबरो केल्यात, म्हज्या पयल्या विशयांत हांवें नांव पाड केलां, तांचें उणें पूण हांवें आनी एकल्याक सांगलां. असल्या संगतींतल्यान पयस सरूंक आमी जेजू लागीं मागया. सदांच बरें उलोवंक, म्हणजे तोंडांत हर एक फावटी बरें येवंक जेजू लागीं मागया. जावं पुरो म्हज्या उतरांनी आनी करण्यांनी हांवें जायत्या जाणांक दुखयलां, म्हजो स्वार्थ मात्र हांवें चिंतला, जाल्यार तसल्यांचो आमी उडास काडया. कोणाक दुखयलां, कोणाक अन्याय केला, तांकां आमी बरें मागया. कसल्या वायट संगतीचो आज गुलाम जाला, जावं पुरो आमाल पियोवणें, वायट चिंतनांनी भरल्यांगी म्हजें काळीज, अनैतीक संबंदांत हांव जियोन आसांगी, कसलें वायट म्हजें तें आसा, ह्या पासत ह्या सरसंगतींतल्यान पयस सरूंक जेजू लागीं आमी मागया. मागया आमी देवादीन जाल्ले आमच्या पापा साहेबा पासत. पापा साहेबाक सस्तनोचो विशय फावो जावन मागता आसतना आमकां बरो गोवळी, बरो पापा साहेब हें पोवीस साबा चलोवन व्हरूंक धैर्यादीक मुखेली, भाग्यवन मुखेली आमकां फावो जावन दी म्हूण आमी मागया. काश्मीरांत ह्या दिसांनी जाल्लें घडीत आमी हर एकलीं जाणां आसां. जायतो लोकांनी आपल्या मोगाच्यांक होगडायलां. ह्या कुटुंबा पासत आमी मागया. खंडीत जावन तांच्या दोळ्यांनी दुकां देंवोन आसात, तो सर्वेस्पोर देव तांकां बुजवण दिवं दी. आनी जो कोणें असले अन्याय केला, एखाद्याच्या वायट चिंतपान जिवन आसा, तांची मोत उजवाडो म्हूण आमी मागया. जो कोण आनी एकल्याक नाश करूंक आशेता, तसल्यांची मोत उजवाडो म्हूण आमी मागया. मागया आमी आमच्या कुटुंबा पासत, आमच्या वैयक्तीक गरजां पासत आमी मागया. मोगाळा जेजू, थोडो वेळ तुजे सांगता खर्च करूंक आमकां तुवें फावो केल्ल्या पासत आमी तुका दिनवासता. तूं आमची जिणी जाणा आसाय, आमचें बरेंपण उणें पूण तूं हर एक समजताय. आमचेर तुजी दयाळ्याची दिश्ट घाल. विशेश जावन आमची मोत उजवाडाय. जें कितें बरें आनी वायट, जें कितें सत आनी असत, न्याय नितीचें
ती आमी समजून घेवंक आनी ह्या मारिफात आमी सोंसणीकायेचें खालतेपणाचें जिवीत जियोंक मोगाचें जिवीत जियोंक बगसाणाचें जिवीत जियोंक आमकां कुरपेन बरो आमेन. रवया हे देवाडा साक्रामेंत. देवाडा साक्रामेंता साष्टांग नमन करूया पुरविल्या त्या रूपा बदला नव्यो रिती आदार्या सलवून वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थांचे बोड दिव्या जशे बापा तशे पुता उल्हासाने स्तुती जा पदवी महिमा ससना ससना एका स्थळ्यान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी नावडता. प्रार्थुया. येसू या जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रामेंता घाल तुझ्या कष्टाचो उडास तुवें आमकां सोडला. तुजे सोडवणे सफळ सदांच आमचे ते आमी बोगी सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेता आनी रास करता ही ससनाच्या ससना